बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन नवोदनी एक वाक्य 1 ta 2. Psalm 91 verses 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर्व पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. सर्वेस्पराच्या आसऱ्यांत रावून आमच्या जिणेक बरेपण आनी भद्रती आपणावंक हें आराधन करूंक आमी आयल्या. सर्वेस्पराच्या हाजीरपणांत आमी रावता आसतना आमकां भद्र कोटें कशें तो लाभता, ताचेर विश्वास दवरूंक आमी आयल्या वाजता आमच्या मोगाळ जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा
करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा म्हजो आसरो जावन एक भद्र कोटें कशें म्हजे बोवारी आसोन म्हाका सांबाळटल्या मोगळा जेजू तुका हांव मान करता तुका हांव वर्गां दिता तुजी स्तुती हांव गाता म्हज्या हर एका गरजांनी हर एका योजनांनी हर एका म्हज्या मेटांक म्हजें बोळ जावन म्हाका धैर्य दितेल्या जेजू तुका हांव प्रणिपात करता तुका हांव वंदिता जिवीत म्हजें तुजें एक विशेष देणें आनी त्या देण्याक सरी जावन तुजे हाजरेन ही म्हजी जिणी पवित्र करूंक आनी सर्व रितींनी म्हज्या जिणये पयणार तुजो सांगात भोगूंक म्हाका कृपा दिल्याय म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात भरपूर मापान पाठयत आसतना तूं म्हजे बोवारी सदांच आसाय म्हणली खात्री म्हजी जिणी बळवंत करचे मारी पात पाठयल्याय ह्या बेसावा खातीर तुका जावर्गा आनी होगळाप सोमिया विशेष मोगान म्हजी जिणी आवरत करून म्हाका तुज्या सांगातपणांत प्रेरीत करताय कीर्तन 91 वाक्य 15 तावन 16 Psalm 91 verses 15 and 16 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आखांतांत हांव ताचे लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता लांब आवक दिवन ताका दादोशी करता म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता वय सोमिया कीर्तनगराची ही उतरां तुजें उदारपण प्रगट करतात हर एका रितींनी जेन्ना खऱ्या काळजाचे कतकतीत उर्बेन आनी विशेष भावार्थ दवरन हांवें मागलेल्या वेळार विशेष कृपा आनी आशिर्वाद म्हाका कळीत नासलेल्या रितीन तुवें म्हज्या जिवितांत पाठयल्याय सोमिया विशेष मोग म्हज्या जिवितांत तुवें दाखयलाय तुज्या कृपया आशिर्वादान म्हजी जिणी बळवंत केल्याय असहायक नित्राणीक जाताना हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात पाठयलाय तुज्या संपूर्ण सांगातपणान म्हाका तुवें आवरत केलाय सोमिया हर एक पिडेशिडेच्या वातावरणांत जिवितांत कंगाल जाताना निराशी जाताना असहायक जाताना नित्राणी जाताना जिवितांत साबार तरांची निर्लक्ष्य करताना तुज्या मोगात हांव पयस सरतना तुजें बोळ आनी सकत म्हाका परत तुजेशी आपयतात तुका वेंगून रावंक म्हाका अवकाश करतात तूं म्हजें तारण करून म्हज्या जिणयेंत तुजी महिमा प्रगट करतात सोमिया हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत असहायक घडयो तुज्या सांगातपणाचे तुज्या बळाचे आनी सक्तेचे प्रभाव म्हज्या जिवितांत असल्यार कितलें बरें जाता खंयच्या रितीन तो जीव उमाळून येता जिवांत हर एक रितीन उल्हास भोगता म्हणलें तुवें कीर्तनगराच्या उतरां संगी स्पश्ट केलाय उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 20 आणि 8 वाक्य 10 तावन 22 जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्सेस 10 to 22 आयचें पयलें वाचप सोमिया आमकां जाकोबाच्या पयनार
तुजो सांगात आनी आशीर्वाद लाभलेलो निहाळूंक उलो दिता. हर एक रितीन आपल्या दिसाच्या पयणाच्या तकणेन निराशी जाता आसतना, हर एक रितीन पुरा सण आपल्या जिवितांत आवरत करता आसतना विशेव घेवंक तो रावलेलो जागो तुवें पवित्र केलोय आनी थंयसर ताका आयिल्ल्या सपनांत सर्गाक विची निसण दिसली. त्या वैभवाक तो लखती आसा म्हणलें ताका तुवें स्पश्ट केलें. जो आपल्या कुडींत हर एक रितीन पुरा सण अनुभव करन आपल्या पयणांत हर एक रितीन थकल्लो तरी ताचे संगीत उत्संबका लाय आनी ताणें विशेव घेवन सो जागो तो पवित्र हर एक रितीन तुजें हाजेरपण थंयसर आसा म्हणलें ताका तुवें स्पश्ट केलें. ताचे संगीत तूं समकताय, ताका आदार दिताय, ताच्या हर एका संगतींनी तूं ताका सांगात दिताय म्हणलें दाखोवन दिलें. ताच्या जिवितांत ताचे मुखांतर संवसाराच्या सर्व कोणशांक विस्तारावचें एक व्हड सोपान ती संतत कोणशा कोणशाक प्रसार जावची. हर एक रितीन त्या संततीन जीव जोडचो ताचे मरी फात लाभतले म्हणलें तुवें ताका स्पश्ट केलें. ताची संतत विस्तार आयिल्ली संतत जातली आनी तोच तुजो मोग परगट करचे आशीर्वाद ताका दिलेले म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. सोम्या, न्हिदेंतलो उठतस तो जागो पवित्र आनी आपणाच्या तकलेपणाक विशेव घेवंक दवरलेलो फातर एक निशानी, एक हाजरी तुज्या सांगातपणाची, तुज्या आशीर्वादाची, तुज्या बेसांवाची आनी तुवें हर एक रितीन ताचे संगीत समकोची म्हूण ताणें उबारली. एक गुर्त कसो तो फातर तुज्या हाजेरपणाची निशाणी जावंक पावली सोम्या. आनी त्या खातीर बेतेल देवाचें घर म्हणल्या नांवाकाल त्या जाग्याक ताणें उपसारलें आनी हर एक रितीन देवाचें हाजीरपण हांगासर आसा म्हणलें ताणें स्पश्ट केलें. मुगडा सोम्या, एक वर्तें बेसांव ताच्या जिवितांत तुवें पाटयलें आसता, ताचें संगीत सदांच आसाय म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. कीर्तन 91 वाक्य 14, साम 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. वय सोम्या, विशेश देणें जाकोबाच्या जिवितांत तुवें पाटयलें. वय सोम्या, विशेष देणें तुवें मातेवाचो वांजेल अध्याय 9 वाक्य 18 तावन 20 आनी 6, मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्सेस 18 to 26 ह्या अध्यायांत 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्टोवच्या स्त्रियेक तुवें दिलें. सोम्या, सिनागोगाच्या अधिकारीच्या धुवेक जिवंत करचे मारिफात पाठयलें आनी तांकां परत जिवीत उल्हासान, जिवीत संतोषान, जिवीत तृप्तेन तुजी स्तुती गावन तुका नांव, तुज्या नांवाक महिमा वाकाणून हर एक रितीन तांची जिणी परत जिवाड करूंक अवकाश दिलोय. हर एक रितीन मोगळा सोम्या, तुजी हाजरी त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन केवल तुज्या वस्त्राक आपडतस बरी जाली. बरेपण तिणें जोडलें आनी सर्व रितीनी नवी दिशा आपणावंक, बरवशान बरोवंक, आपणें दवरलेलो भावार्थ परत थीर करूंक तिका साध्य जालें. सिनागोगाच्या अधिकारीन तुजे कडेन विनंती केली आनी हर एक रितीन ताच्या विनंतेक प्रत्युपकार जावन तुवें ताच्या धुवेक जिवंत केलें. परत तें नवें जिवीत जियोवंक, हर एक रितीन त्या कुटुंबाक संतोषान जियोवंक, जिवीत तृप्तेन, दादोसकायन, उल्हास भरीत रितीन जियोवंक तांकां फावो केलें. मुगळ सोम्या, ही आशिर्वादां आमी आयच्या दिसांनी हाडटा आसतना विशेश रितीन म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलेले आशिर्वाद हांव नियाळटा. तुज्या सांगातपणान म्हज्या जिवितांत तो तुजो मोग परगट जाला.
हर एक रितीन विविध परिस्थितींनी म्हजी जिणी कश्टातना अडसताना तुजो सांगात म्हाका लाभला सोमिया. कळमेत नासतना तुजो आदार मागून हांव येता आसतना विशेष रितीन संपूर्ण समर्पणान म्हजी जिणी तुका अर्पिताना तुझे उतर नियाळताना मागणे करताना कुटुंबा सांगता एकवटून रावून कुटुंबाची मागणी करता आसतना मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावन तुवें समर्पिल्ली ती कूड आनी रगत हांव हर एक रितीन थंयसर भेटयता आसतना ती तुजी कूड म्हज्या जिवितांत सेवता आसतना वरते आशिर्वाद तुजे हाजीरपण तुजी कृपा तुजी बेसांवां म्हज्या जिवितांत आयल्यांत म्हाका तुजो सांगात संपूर्ण रितीन आवृत करून तें संरक्षण ती भद्रती आनी सर्व रितीन जाकोबाक तें सोपान पडिल्ल्या बरी म्हज्याय जिवितांत काळजांत म्हज्या अंतस्करणांत ती भोगना तूं आसाय. तूं म्हाका राखताय, तूं म्हजी जिणी बळवंत करताय, तूं म्हाका कृपेन भरताय म्हणलें स्पश्ट जाता सोमिया. कीर्तन 91 वाक्य 4 साम 91 वर्स 4. आपल्या पाकांनी तो तुका धामतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. वय सोमिया तुजें विश्वासीपण जावन आसा ढाल आनी कवच. आमचे जिवीत संरक्षण दिवचें आनी भद्रती दिवचे हर एक रितीन ढाल आनी कवच तूं जावन आसाय. जेन्ना हांव मागता म्हजी जिणी समर्पिता म्हज्या जिणयेंत तुजो आशिर्वाद आसा आनी तुजो सांगात हर एक रितीन म्हज्या आत्मीक आचरणा मारिफात भोगता आसतना तूं म्हाका राखताय, तूं म्हाका सांबाळताय, तूं म्हाका निवारताय. हर एक आकांतांत म्हजी जिणी बळवंत करताय. निराशेच्या घडीतांनी म्हज्या जिणयेंत आसरो जावन म्हजी जिणी भद्रतेची करूंक हर एक रितीन तूं आशेताय. मोगळ्या सोमिया आज संपूर्ण रितीन म्हजी जिणी तुज्या बेसांवाची जावन जियोंक तुवें फावो केल्लें निहाळटा आसतना विशेष कृपेन तुवें म्हाका आवरत केल्लें हांवें निहाळतना ह्या आराधनाच्या वेळार तुका हांव अर्गां दिता. हर एक रितीन म्हाका आपडन म्हज्या जिवितांतले सगळे उण बरें करन संपूर्ण रितीन त्या उणांत अस्कतकायेंत पातकाच्या मेळेपणांत हांवें जियेना जावच्याक नास जायना जावच्याक तुवें म्हाका म्हजें भद्र कोटें कशें म्हाका सांबाळून दवरलाय. जेन्ना हांव पयस गेलो तुजे तावन तुज्या मोगा तावन म्हज्या पातका खातीर म्हज्या स्वार्था खातीर म्हज्या अस्कतकायेक लागून पयस सरल्या वेळारी म्हाका राखून रावून म्हजी जिणी तुजे थंय परत फाटी हाडूंक म्हाका तुवें कृपा दिल्याय. म्हज्या मतींत काळजांत ती चिंतना तुवें आटोवंक आनी त्या द्वारे सोमिया संगी म्हजी जिणी भद्रतेची म्हजी जिणी आशिर्वादाची आनी म्हजी जिणी संपूर्ण रितीन संतोष अनुभव करची जिणी थंयसर जाता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय. त्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या वखदा आमच्या जिवितांत विविध रितींनी आमकां कळीत नासलेल्या रितींनी सोमियान ताजी आशिर्वादां वतल्यांत जाकोबी आपल्या जिवितांत पैनकन पुरासणेन विशेव घेवंक वेता आसतना ताच्या जिवितांत देव आसा. देव ताका राखता सांबाळटा ताजें हर एक पैन पवित्र करता आनी ताचें हाजीरपण ताणें विशेव घेवच्या ताणें वेच्या जाग्यार हर एका कडेन आसा म्हूण ताणें दाखयलें. जेजू पैनकन मिसावाच्या वाटेर चमकत आसतना सिनागोगाच्या अधिकारीन विनंती करन ताच्या दुवेक जिवंत करूंक उलो दिता आसतना त्या पैनार वाटेर येवच्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन आपणे दवरलेल्या भावार्थांत जेजूच्या दगल्या कापडन आपणाक बरी जावची हर एक रितीन आशिर्वादां लाभतेली म्हणलें भावार्थान ती सतमानूंक पावली. तें बरेंपण तिका लाभलें. तें बळ आनी सकत सोमिया तावन तिच्या जिवितांत वाडली. तशेंच म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत ती वाडटा. देखून आमी आमच्या जिविताचें समर्पण करया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. आमचो मोगाळ सोमी हर एक रितीन काकुळदार जावन राखणदार जावन आमची जिणी पवित्र करता बळवंत करता
तर आमचे समर्पण करून गावया आमी गीत आपड जेजू म्हाका आपड. गीत संको E42 पेज 132. सगळी पीडा शिडा म्हजी तू निवार. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं केलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पीडा शिडा म्हजी तूं निवार. स्त्रीयेन तुका भावातान आपडले. कष्टले तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका समया आजा पडता. पांयां तळ्ळा तुज्या पडता. पिडे स्त्रीयेन तुका भावार्थान आपडले. कसलेक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सुमया आजा पडटा. पांयां तळा तुज्या सर पडटा. जिणयेन म्हज्या सुमिया सदांच वाळोवन दी. कृपेची जिणयेन म्हज्या सुमिया सदांच वाळोवन दी. संसाराचो सवना सायतून धनी. सगळीं ताव धाड तूं आमचेर देणी. फाटलाव करूंक तुजो सदांच घालतेपणी. बेसावानी भर म्हजी जिणी. सर्गा संसाराचो जावना सायतून धनी. सर्गी तावन धाड तूं आमचेर देणी. फाटलाव करूंक तुजो सदांच घालतेपणी. बेसावानी भर म्हजी जिणी. कृपेची सर्जिणीयेन म्हज्या सोमिया आतांच वाळोवन दी. आपड जेजू म्हाका
हातून पेलाय गुण कर जेसू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार ह्या वखदां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दितात सिरील रॉड्रिगस कटील टावन क्लियोन सोआरेस मेलबर्न टावन 10th बर्थडे राफाएल तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवा करगां दिता रुफस आनी तानिया कार्डोजा लंडन सर्व रितींनी जिवितांत लाभलेल्या हेर आशिर्वादां पासो देवा करगां दितात इना पेरेस हर एक रितीन भुरग्याचें देणें लाभलेल्या पासो देवा करगां दिता रोशन आनी आयरीन नजरेत सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक बरें काम मेळिल्ल्या पासो करगां दिता एलिझा नजरेत सालोरेसाच्या मानाक एक बरें काम मेळिल्ल्या पासो देवा करगां दिता एलिझा नजरेत जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक देवा करगां दिता अलोमा लसरादो दैवीक आकुलतीच्या मानाक देवा करगां दिता चार्ली संतुमायर फेरार टावन देवा करगां दिता नितीन डिसोजा सुळ्या टावन देवा करगां दितात सिल्वन आनी विवेट डिसोजा जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण भावार्थान फाटी येवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो उसारता परगांवांत टावन इंडियाक बऱ्या भलायकेंत आनी बऱ्या रितीन येवचे पासो तो लेडवीन फालेरा तशेंच कार्मेन वेलू हिच्या बऱ्या भलायके पासो विशेष रितीन तिच्या अस्कतकायेंत तिच्या कश्टांत तिच्या पिडेशिडेंत देवाचो आदार लाभचे पासोत हर एक रितीन देवाचो आदार विशेष रितीन आमच्या जिवितांत गरजेचो आसा तर आमच्यो ही गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ सेलीन पिंटो सोल ऑफ इग्नेशियस डिसोजा अड्ड्यार for all departed family members by Lloyd and Josna Di Mello, soul of Lori Crasso, soul of Teresa D'Souza Mangalore, soul of Jacinta D'Souza, soul of Victor Santumayer and Apolline Santumayer, soul of Aloysius Lasrado, soul of Clifford Rodriguez Kalyan, soul of William and Evelyn Kota Kundapura, soul of Richard D'Souza Suldia, all departed family members by Jacinta D'Souza Nidodi, soul of Jerome Lawrence Noronna 8th death anniversary, soul of Mrs. Coses Tauro and Jackson Rego Bajpe, soul of Benedicta D'Souza Pane Mangalore, soul of Gerald Gomes on his 3rd death anniversary, soul of Victor Pinto 2nd death anniversary, soul of Ramya Fernandez Gurpur Kaikamba, souls in purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणी ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत सक्रामेंतांतल्या जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक आमी देवी मोडया. कृपेची सर जिणेन म्हज्या समेर आतांच वाडोवन दी कृपेची सर कुडींत म्हज्या समिया आतांच वाडोवन दी. Praise the Lord. Hallelujah. या भावाक तरणाटो भुरगो आयला ताळयो वाटून ताका उल्हास या. व्हेरी गुड. बळ्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव वरुण देसाय. हांव पांगळा फेगस येतां. गेल्ल्या त्या म्हयन्यांत म्हजी म्हाका फायनल एग्जाम आसली. म्हाका एग्जामाक मस्त बेन दिसून आसलें. लायक पळय फेल जालें गालेगडचें कित्याक म्हण म्हाका शिकोवंक मस्त कस जातालें. शिकिल्लें कांय म्हाका उडा सुरू नासलें. खंयचे स्टडीज तुजे खंयचे कोर्स? डॉक्टर ऑफ फार्मसी. हां फार्मसी. तर म्हाका पूण एग्जामाचे 2-3 म्हयने आदीं हांव रेतीरेक आयिल्लो
हांगा म्हाका बावर्त विशयांत मुस्त जाणवाय मेळिल्ली. ताकाच हांव मागीर एग्जाम बरयतना हांव भिवंक ना. एग्जामाचे 1 म्हयने आदीं हांव वेलंकणी गेल्लो. थंय सडावत जावन आंगवण घालतात, देमयेर सोलोनाचें आंगवण घालतात. सडावत जावन ती मागतात म्हाका मागिल्लें म्हाका मेळ्ळ्यार हांव देमयेर चलता म्हणून. पूण हांवें काल केलें, हांव थंय गेल्ल्या वेळार हांव थंय देमयेर सरलो. एग्जामाच्या आदीं देमयेर सरलो. कित्याक म्हळ्यार म्हाका भरवसो आसलो की मागिल्लें म्हाका खंडीत मेळटा म्हणून. आमी केदळा मागतात आनी आमी ताका कश्ट काडटात तेन्ना आमकां मागिल्लें आमकां खंडीत मेळटा म्हणून म्हाका भरवसो आशिल्लो. आनी तशेंच एग्जामांत हांव बरें मागून गेल्लो आनी म्हज्या पुराय एग्जामांत हांव पास जालो. तशेंच ल्हान प्रायर येतावनूच तुमकां तुमच्या भुरग्यांक अशी जाणवाय मेळ्ळ्यार आनी तुमचें जिवीत मस्त सुफळ जातलें. कित्याक म्हळ्यार हांव हांगा एक 5-6 वर्सां हांगा येवन आसा. म्हजो आबा म्हाका आपोवन येता. हांव ल्हान आसतना हांव चिंताल्लो हांगा आयल्यार हांगा कालें आसा, कालें मेळटा म्हणून. पूण आतां म्हाका कळ्ळें हांगा येवन कितलें बरेंपण जालां म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. ताळये बटन देवा गर्गान होकलाप दिया. कितले आपुरब्यान सांगलां ताणें हांगासर साहित्य बडेरेतेर लोक आयिल्ल्यावरी कितें बरेंपण ताका जापलांगी म्हण. तुमकांय बरेंपण लाभलांगी ना तर तुमी ताळये बटन देवा गर्गान होकलाप दिया. ताचे बरें तुमी येवन साक्ष दिया. हालेलुया. हांगासर आयिल्ल्यान मस्त जाणवाय मेळटा. तुमी तुमच्या नातरांक भुरग्यांक पुरांक हाडा. कित्याक म्हळ्यार पयले पटी येतना तांकां मोन जायना येवंक. पूण एक पटी आयिल्ल्या उपरांत तांकां ताचें वॅल्यू कळटना ती मागीर तिंत जावन हांगा येतात. हांगा मेळची जाणवाय तुमकां आनी काही मेळची ना. कित्याक म्हळ्यार तुमी देवाक कितली लागीं जातात. देवा विशयान तुमकां कितली जाणवाय मेळटा. तुमचें जिवीत ताचे कितें दावंट्यांनी बरें जातलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू जय जय जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या दुयेंसाव्यांक काजर जाल्ल्या उपरांत नवें भाड्याचें घर जाय आशिल्लें. देवा कडेन कालतेपणी हांवें मागिल्लें. देवा तांकां बऱ्या तरान बरें भाड्याचें घर फावो कर म्हणून. ताका काल ती रातीक त्या नव्या फ्लॅटांत शिफ्ट जाली. बऱ्या तरान आदार दिवन देवान कांयच कश्ट नासतना तांकां बऱ्या नव्या फ्लॅटांत शिफ्ट जावंक आदार दिल्ल्या खातीर देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. Year 58. कळसा मनाक एक जावन भावार्था एक वटन जमल्या सोम्या तुजे भोवती. तुजे पशी जावन बरं पराक्लितान परगडतल्याव तुजी दिरवी. दयाळ मोगान तुज्या पावतून सोम्या आमच्या. दिवसाच मोगा तुज्या भरपूर पेट सगळींच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जाकोबान देवात हांव आशिर्वाद जोडलो. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन कश्टोंच्या त्या स्त्रियेन हर एक रितीन देवात हांव गूण करची सकत आपणायली. सिनागोगाच्या अधिकारीच्या धुवेक हर एक रितीन परत जीव लाभलो. तशेंच आमच्या जिवितांत ही बावडती जिणी चमकत आसतना देवाच्या सांगातपणान आमी जियेत आसतना आमची जिणी आशिर्वादांची जाता. जीव आमच्या जिवितांत भरता आनी हर एक रितीन त्या देवाच्या सांगातपणाच्या जिवान आमी बळवंत जाता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन सबार पावटी सोमयाच्या आशिर्वादांचो नियाळ करूंक ताका अर्गां दिवंक चुकल्ल्या खातीर
आमच्या जिवितांत अस्कत कांय उणेपणान सांपडतना ताचें बोळ आनी सकत लाबून परत आमी जिवाळ जावच्या त्या घडीतांनी सोम्यासो आशिर्वाद नियाळून ताका अर्गां दिवंक चुकल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सम्मिया सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा पडलेलो संसार तुझ्या पुताच्या कलतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें ससनाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. पयलें वाचप उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. जाकोबो बेर्शेबातावन भायर सरलो आनी हारानाक गेलो. एका पवित्र जाग्याक तो पावतना दीस अस्तंभलो देखून रात सारूंक तो थंय रावलो. त्या जाग्याच्या फातरा मदलो एक फातर ताणें घेतलो आनी तो माथ्या पोंदा दवरून त्या जाग्यार तो न्हिदलो. तेन्ना ताका एक सपन पडलें. एक निसण ताणें पळयली. भुमीचेर उबी आसलेली ती निसण सर्गाक तेंगतली. देवदूत तिचेर चडटले आनी देंवतले आनी सर्वेस्पोर ताचे मुखार उबो आसलो आनी तो म्हणालो, हांव सर्वेस्पोर तुज्या बापाय अब्राहमाचो देव आनी इजाकाचो देव. ज्या देशांत तूं न्हिदोन आसाय तो देश तुका आनी तुज्या संततीक हांव दितलो. धरणीर आसलेले धुळीच्या कणा परी तुजी संतत वाडटली आनी तूं अस्तंतेक आनी उदेंतीक उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलोय. तुजी आनी तुजे संतते उदेशी संवसाराच्या सर कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. पळय हांव तुजे संगता आसां. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत फाटीं हाडटलो. तुका बासयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जाकोब आपले न्हिदेंतलो उठलो आनी सांगी लागलो, सर्वेस्पोर खरोच ह्या जाग्यार आसा आनी हांव हें नेणासलो. तो भियेलो आनी म्हणालो, कितलो भिरांकूळ हो जागो. हें देवाचें घर शिवाय दुसरें कांय न्हय. हो सर्गसो दारवाटो. सकाळीं फुडें जाकोब उठलो. माथ्या पोंदा दवरलेलो फातर ताणें काडलो. ताणें तो थंय स्मारक कसो उबो केलो आनी ताचेर ताणें तेल ओतलें. उपरांत ताणें त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दिलें. आदीं त्या शहराक लूज म्हूण नांव आसलें. उपरांत जाकोबान अशी आंगवण केली, देव म्हजे सांगता आसात जाल्यार आनी हांव करता त्या पयणान म्हाका सांबाळीत जाल्यार आनी म्हाका खावंक उंडो आनी न्हेसोंक वस्तूर दीत जाल्यार आनी हांव म्हज्या बापायच्या घरा सुरक्षीत परतोन जाल्यार सर्वेस्पर जातलो म्हजो देव. हांवें हांगा एक स्मारक कसो उबो केलो हो फातर देवाचें घर जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. जो कोण माहोन्नताचे सवळेक जियेता
आनी सर शक्तिवन देवाच्या आसऱ्याखाल रावता तो म्हणटा, तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजें कडप, म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. तुका मांडलेल्या पासांतलो, तुका नाच करूंक आयलेल्या ख्यास्त पिडेंतलो तसो तुका राखता. आपल्या पाकाट्या भितर तो तुका आपयता, अशें त्याच पाकाट्यांकाल तुका तो आसरो मेळटा. म्हज्या श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. ताचो मोग म्हजेर ताणें वतला, ताका हांव निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता, देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना आपलें आसा म्हणून जाप दितलो. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. उद्गार. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्थ्या मरिफात उजवाडाक हाडलें. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू तांचे लागीं उलोवन आसता सिनागोगाचो एक अधिकारी ताचे सरशी आयलो आनी ताच्या पांयां पडोवन म्हणालो, सायबा, म्हजे धुवेन आतांच प्राण केलो. तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती जीव जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. तो वेताना 12 वर्सां तावन रक्तास्रावाचे पिडेन कश्टून आसली एक स्त्री ताच्या फाटल्यान लागीं सरली आनी ताच्या आंग वस्त्राचें पोंत तिणें आपडलें. फकत ताचें आंग वस्त्र हांव आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें आपणायतल्याक चिंतलें. जेजू फाटीं उलो आनी तिका पळोवन म्हणालो, धैर्य घे धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडये ती स्त्री बरी जाली. जेजू शेकी अधिकाऱ्याच्या घरा येवन पावलो. थंय आशिल्ल्या पिर्लोक वाचप्यांक आनी गडबड करनाशिल्ल्या जम्याक पळोवन तो म्हणालो, तुमी सक्कड भायर वसा, चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. तवळ ते सक्कड ताका हांसा लागले. लोकां जम्याक भायर करतस जेजू भितर गेलो. चली असो हात ताणें धरलो आनी ती चली उठली. हे संगतीची खबर त्या गांवांत सगळ्यान विस्तारली. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, विशेष करून आमच्या जिवितांत जिणे पयण मुंदरून व्हरता आसतना सबाराकांत सबार निराशेची मोडां आमी करच्या योजनांनी अनुभव करता. थोडे फावटी अशें केल्यार आमच्या कुटुंबांत बरें जाता, आमच्या जिवितांत बरें जाता आनी त्या खातीर हांवें त्या वाटेन कसल्यो सगळ्यो संगती आटापून म्हजी जिणी मुंदरून व्हरी जाय म्हणल्यार आमी आमच्या जिवितांत नियाळ करून मुखारसून व्हरता. आमची जिणी त्या प्रमाणे चमकताना सबार फावटी आमी हांशेल्लें, आमच्या जिवितांत योजन घाल्लें, जें कितें आमी मांडून हाडलेलें यशस्वीच्या पंथाक पावना. आनी त्या खातीर वाटेर मुखारसून वेता आसतना आमी चिंता कित्याक अश्यो संगती घडटात, कित्याक हे कश्ट, कित्याक ही अडचणी, कित्याक हे तोंदरे म्हज्या जिवितांत उपसल्यात. असलेच जिवितां घडिता आनी जिविताची चिंतना आटोवन जाकोब आपली जिणी मुंदरून व्हरून आसलो. हर एक रितीन आपली जिणी देवाचो सांगात आसा म्हणलें तो पातयेल्लो. पूण थोडे फावटी ताच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टान जावंक पुरो ताची जिणी देवा बापाच्या त्या सांगातपणांत आसा गी ना गी म्हणलें चिंता पाठोवंक तो पावलो. आनी असल्या
पळयणार तो आसतना आपल्या जिवितांत देवाचें हाजीरपण आनी ताणें विशव घेतलेली सुवात ताची सुवात जावन हर एक रितीन ताका तो जागो आनी सर्व रितींनी ताचे तावन उपजोवची संतत सगळ्या संवसाराक विस्तारतली म्हणलें देव ताका स्पश्ट करता. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावान वळवळची जिवितांत सबार वखदां करून सबार रितींनी प्रयत्न करून आपल्या जिवितांत बरी भलायकी बरेपण जोडी जाय म्हूण आशेल्ली स्त्री कश्टाता विशेष रितीन अडकळी अडचणी भोगता. पूण जेजू तेणें पाशार जाता आसतना जेजू संगीत समकोवन ताच्या दगल्याक आपडीन जाल्यार आपणाच्या जिवितांत बरें जातलें म्हणल्या पातयेन ताच्या दगल्याक आपण ती बरी जाता. सिनागोगाचो अधिकारी हर एक रितीन अधिकार आसलेलो हुकूम दिवंक सक्षेत आसलो. जेजू मुखार खालतो जाता विनंती करता पांयां पडोवन आपल्या धुवेक जीव करूंक परत तो संतोष आपल्या कुटुंबांत दिवंक जेजू कडेन तो मागता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो हर एक रितीन ह्या त्या जाणांची जिवितां घडितां आमच्या जिवितांत विविध मापांनी येता. थोड्या फावटी ल्हान ल्हान संगती मारेफात थोड्या फावटी व्हड माट्टार ती घडितां येवंक पुरो तसली तोंदरे सबार आसूंक पुरो तसल्यो अडचण्यो सबार आसूंक पुरो. पूण देवाचेर आमचो भावार्थ जेजून आमकां दाखयलेलो ताचो सांगात आनी आदार सदांच आसा म्हणली पातयेणी आमची जिणी बरी करता बळवंत करता आनी सर्व रितींनी ताच्या सांगातपणान आमची जिणी जिवंक उलो दिता. त्या खातीर किर्तनगार 91 किर्तन आयचे अंतर्गीत साम 91 तें आयच्या दिसा आमकां विशेष रितीन देवाचें कोटें देवाचो आसरो आमचे बोवारी आसा. हर एक रितीन हांव म्हज्या आत्मीक आचरणांनी बळवंत जाता भावार्थान तीर जाता त्या दाडा तें संरक्षण ती भद्रती म्हाका लाभता म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो तो आदार तो आसरो सदांच आमी जोडया देवा थंय एकवटून रावून आमची जिणी जियोवया. आमेन. C23 ओ बापा हाडून आयल्या स्वीकार कर म्हणून परता सर्वस आमचे तुका मी दिता सगळी समता घे म्हण मागता. मनशाच्या वावरांत केल्लो कुंडवाय अर्पीत हांव तुका परत्या मोगा कती पवी तुज्या बेसावान मागता आमी उर्बेस काळजान. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता हांव ते बलये वरवीं आमचे अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक उलतुवेर असलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रसना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकणता तारण मेळ्ळली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता.
पवित्र दरबारास सर्वेश तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा बोल सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय बोल सगी तुका जय जय बोल सगी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका नव्यान दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावर्त सो गुट परगटूया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडमेट्स आनी एसफिडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां काळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात व्यक्तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमच्या इसव्यासूं एकामेकां शांती दियात
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. D81. प्रार्थुया. बापा, येद्या वरच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्या आनी ससनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाकणू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F9 पेज 221. सडलो वसवाडाम सोफांक दैरान आमी भरून पगट्या क्रिस्ता शांती पासत वावरून नीती पासत सुजून संत सगळ्यान हाडून जावया साच मोगा. जेसू तूं आमचो आधार, मोगान तूं आमकां सांबाळ. शेंकर सदांकाळ मुखार पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन वर आमकां आमच्या देवा आमच्या तस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.